दिसता उंड्या रूपाली कोण आसा नमो नमो सर्वोन्नारा मोगाल भवन आणि बहिणीनो पवित्र साक्रामेंतांत उंड्या रुपार जेसू आमचे मुखार खरेपणी आजार आसा ते जेसू मुखार आमी आसाव मोगाल भवन आणि बहिणीनो युक्रिस्तीक आराधना वेळी देवान आनी मनशाक एकामेका बेडसो पवित्र वेळ म्हणटा एक बरो बरोवपी मोगाचे न्हू तशेंच फ्रांसीस आसेसी म्हणटा केदो व्हरतो वैभव कितलें संपूर्ण कालतेपण सगळ्या संवसाराचो तारोक आमचो देव देवाचो पूत आमचे खातीर खालतो जावन ह्या उंड्या रोवपी आजाराचे आमचे सोडवणे खातीर मोगाल भवन आणि बहिणीनो ह्या साक्रामेंतांतल्या जेजूचेर एक घडीभर आमी नदर घालया मोगाचे न्हू आमकां हरी एकल्याक तो पळोवन आसा आमचे खातीर ह्या पवित्र साक्रामेंतांत तो खरोच आजार आसा आमचो हरी एकल्याचो मोग करता आमचो हरी एकल्याचो मोग करता आमची हरी एकल्याची जतन करता आमी हरी एकली ह्या जेजूक मोगाची आमी हरी एकली ताका मोलादीक मोगाल भवन आनी बहिणीनो त्या सुमयाक ह्या पवित्र साक्रामेंतान आमी देखया ताका आमी आराधन करिया नामान करिया मोगाल भवन आनी बहिणीनो सामुएलाचो दुसरो पुस्तक अध्याय 7 वाक्य 22 म्हणटा सर्वेस्परा देवा तूं व्हरतो आमी आमचेच कानांनी आयकलां तुजे सारको दुसरो कोणूच ना तुजे शिवाय दुसरो कोणूच ना वही मोगाच्या बाबा बहिणी वो जिवंत देव या देवा बगार दुसरो देव आमकां कोणायकी ना इतलो मोग करचो इतली आमची जतन करचो आमचे जिवीत चलोवन वचो ह्या देवा बरी दुसरो देव आमकां कोणायकी मेळना मोगाचे न्हू ते देखून एक घडीभर आमच्या तकल्यो बागावया ह्या सुमया मुखार आमी खालते जावया भावार्थांत जे आजारपण ह्या पवित्र साक्रामेंतांत ह्या घडी आमी वळखून घेवया मोगाचे न्हू आमची काळजां मनां ताचे थंय आमी उबारया त्या जेजूक आमी आराधन करिया नामान करिया मोगाचे न्हू कीर्तन 104 वाक्य 1 आनी 2 म्हणटा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो व्हरतो तूं महिमा आनी वैभव तूं नेसलाय वस्त्रा भशेन प्रकाश तूं भांगोरलाय थंबा भशेन मोळाब तूं विस्तारताय कितली सोबीत उतरां मोगाचे न्हू आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो व्हरतो तूं महिमा आनी वैभव तूं नेसलाय वस्त्रा भशेन प्रकाश तूं पांगोरलाय थंबा भशेन मोळाब तूं विस्तारताय तर मोगाल भवन आनी बहिणीनो आमचे जिवीत ह्या पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी समर्पण करिया मोगाल भवन बहिणीनो आमचो सोमी आमचो देव म्हणलें तें वळखून घेवया आनी कीर्तन 140 आनी 6 वाक्य 2 आमची कन घेवन आमी म्हणया म्हजी जीण भर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया मोगाचे न्हू ही उतरां म्हजे सांगता एक घडीभर आमी म्हणया म्हजी जीण भर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो म्हजी जीण भर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आराधन तुका सुमयान जेसू वंदन तुका सुमयान जेसू महिमा तुका सुमयान जेसू स्तुती तुका सुमयान जेसू प्रणिपात तुका सुमयान जेसू जय जय तुका सुमयान जेसू हालेलुया हालेलुया हालेलुया
सगळं आम्ही उभे राहूया या जेसूक आराधन करणं गीत आम्ही गाऊया. तुझे मुखामोळ हांव पळ्यो काशेतां, तुझ्या हसारपणान जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लागलेतां, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामोळ हांव पळ्यो काशेतां, तुझ्या हसारपणान जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लागलेतां, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आता वयर उबारी आमी आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिमेर पडून आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिमेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमची सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कत गायेन बळवून तूं जाताय, म्हज्या एकसूरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या गायेन तूं जाताय, म्हज्या एकसूरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिमेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाची घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिमेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. Praise the Lord. Praise the Lord.
हालेलुया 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 हालेलुया. सगळं आमी बसया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ह्या जेजून आमकां आमचे म्हणले एक कुटाम दिला. आमचे हर एकल्याचें कुटाम ह्या देवाचें एक योजन जावन आसा. मोगाचें न्हू, आज आमी कितें जावन आसा तें आमच्या कुटुंबा वरवीं देवान आमकां दिल्ल्या एका अपुर्ब्याच्या दिरव्या परी. त्या देखून मोगाल भवन आनी भयणीनो, ह्या सुमयाक आमच्या कुटुंबा खातीर आमी अर्गां दिवया. आमच्या कुटुंबाच्या सकट बरेपणा खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. मोगाल भवन आनी भयणीनो, आमकां केल्ल्या त्या सकट बरेपणा खातीर, आमकां दिल्ल्या त्या भुरग्या बाळा खातीर, आमकां दिल्ल्या एका सांगातीने खातीर, आमच्या कुटुंबांत ताणें केल्ल्या सकट बरेपणा खातीर देवाक आमी एक घडीभर आमी अर्गां दिवया. मोगाचें न्हू, आमच्या हर एकल्याचें कुटाम आमच्या मोथीक आमी उडास काडया. आज आमच्या कुटुंबा वरवीं आज आमी आसा, आमचें जिवीत बऱ्यान चलोन आसा आनी इतलें बरें आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त करून आसा. मोगाल भवन आनी भयणीनो, तशेंच त्या जेजून मुर्येमायक आमची माय करून दिल्या, आमची आवय करून दिल्या आनी आमी हर एकली त्या आवयच्या पासलेंत आसा. त्या कुर्साच्या मळांत जेजून म्हणलें, उतरां ही तुजी आवय. आनी त्या मारी बात त्या आवयक आमकां दिला. आज आमी केदी बागी संवसारी जल्म दिल्ली एक आवय आसा आनी आमचे जिवीत चलोवन वरचे आमची आनी एक आत्मीक आवय मुरी माई आमचे सांगात आसा. ती आसा जाल्यार आमकां कसलेंच बेबिरान ना. मोगाल भवन आनी भयणीनो, आनी त्या जेजून त्या मायक आमकां दिला, आमची आवय करून दिल्या, आमची माय जावन दिल्या आनी आमी हर एकले तिच्या पासलेंत आसा. मोगाचें न्हू, आनी प्रत्येक जावन ह्या पवित्र तळार भलायकेची माय म्हणून ती नांव वाडल्या आनी तिच्या मारिफात जायतें बरें पळोवन आमच्या जिवितांत ह्या पवित्र तळार वाळोवन आसा. मोगाचें न्हू, तेदून एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आमचे दोनी हात आमच्या मुखार आमी उदारे दवरया. मोगाचें न्हू, आमकांत त्या सुमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. आमी हर एकली मुर्येमायची भुरगीं ती आमचे सांगात आसा, आमच्या कुटुंबांत ती आसा. तिचो उपकार आमी आठयतना सुमयाक आमी अर्गां दिवया. असली अपुर्बायची आवय दिल्ल्या खातीर, ह्या सुमयान आमकां दिल्ल्या त्या अपुर्बायच्या एका कुटुंबा खातीर, आमची म्हणली मनशां आमकां दिल्ल्या खातीर ह्या सुमयाचो उपकार आठवया. ताका आमी अर्गां दिवया. मोगाल भवन आनी भयणीनो, तुमची जबाब अर्गांनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. अर्गांनी ओगळाप तुका सुमया जेजू. ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं हाजर आसाय देखून ह्या भोव पवित्र साक्रामेंता मारिफात तुजें दर्शन आमकां दिताय देखून आमचो हर एकल्याचो मोग करताय देखून आमकां जल्मोक एक बरें कुटाम तुवें दिल्ल्या खातीर, आमची म्हणली आवय बापाय तुवें दिल्ल्या खातीर, आमची म्हणली भुरगीं बाळां तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर, आमची म्हणली भाव आनी भयण आमकां दिल्ल्या खातीर, आमच्या कुटुंबांत तुवें वतुल्ल्या सर आशिर्वादां केल्ल्या सर बरेपणाक तुज्याच आवयक मुर्येमायक आमची आवय करून दिल्ल्याक तिच्या मारिफात आमची जतन करताय. त्या देखून तिच्या मारिफात ह्या पवित्र तळार भलायकी बरेपण तूं आमकां दिताय देखून आमचे हर एकल्याचें जिवीत दिसपरतें तूं चलोवन व्हरताय देखून सकट वायटा विघ्ना अवघडांतली आमची जतन करताय देखून हर एका घडये आमच्या बगलेक रावताय देखून अर्गांनी वगळाप तुका सुमया जेजू. अर्गांनी वगळाप तुका सुमया जेजू. तर त्या सुमयाक अर्गां दिवन आमचे उपकारी म्हणून त्या सुमया थंय दाखोवन एक गीत आमी गावया. मोगाचें न्हू.
मोगाल भवन आनी भयणीनो पोरण्या सोल्यांत मुन्यो म्हणलो बूक आसा अध्याय 3 वाक्या 5 आनी 6 अशें म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर तुजेच बुदवंत पातयेनी दवर नाका सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो मोगाल भवन आनी भयणीनो आमचें जिवीत सोलोन व्हरचें आमी न्ही आमचें जिवीत सोलोन व्हरचें सोम्या जेजू क्रिस्तान आमच्या दिसपट्या जिविताचे हर एक संगत सोलोन व्हरचें थाने आमी केवल ताच्या हातांत आथेरां मात्र मोगाल भवन आनी भयणीनो जर तर तो आमचे संगत आसा जर तर तो आमकां हर एक लागी सोलोन व्हरता आमच्या जिवितांत जायतें बरेपण जायतीं आश्चर्यां अद्भुतां घडटात मोगाल भवन आनी भयणीनो थोडे फावटी आमी चिंतूंक बरो हांव तो सर्वस्व हें हांवें करचें हें म्हज्या वरवीं जावचें ना आमचे हर एकल्याचें जिवीत सोलोन व्हरचें थाने ह्या संवसारांत आमी कितेंच न्ही मोगाचें न्हू हो संवसार 4 दिसांचो पूण आमची पातयेनी आमच्या सोम्याचेर मोगाचें न्हू तेगून जेरमाया प्रवादी अध्याय 29 वाक्य 11 म्हणटा तुमचे बसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण आसत म्हण तुमकां कळीत आसा की तुमच्या हिता बसत तुमच्या केस्ती बसत न्ही बरुवशान बरलोलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर बरुवशान बरलोलो फुडार दिवच्या खातीर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाल भवन आनी भयणीनो ओ जेजू आमकां बरुवसान बरलोलो एक फुडार दिता आमचें जिवीत दिसपट्टें तो सोलोन व्हरता मोगाल भवन आनी भयणीनो त्या देखून आमी हर एक दीस आमी म्हणोंक जाय मोगाचें न्हू किर्तनकाराची उतरां किर्तन 7 आनी 8 वाक्या 5 आनी 6 म्हणटा देवातय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा तो एकलोच म्हजो बरुवसो तोच म्हजें कडाप म्हजें थारान म्हजें कोटे देखून हांव केदींच आलसो ना देखून हांव केदींच आलसो ना म्हजें थारान म्हजें कोटे म्हजें सर्वस्व म्हजो सोमी जेजू क्रिस्त मोगाल भवन आनी भयणीनो देखून हांव आलसो ना देखून हांव पडसो ना देखून हांव दळसो ना हांव केदींच भियोंसो ना कित्याक म्हजो सोमी म्हज्या सांगाता एका बळवंत शिपाय बरी आसा मोगाचें न्हू एक घडी सगळ्यां दोळे धांपया परत आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया मोगाचें न्हू एक घडी त्या जेजू कडेन उलया तुमच्या काळजाच्या गुंडायतांव न्हू तुमचे सुख दुख तुमचे कश्ट बेजाराय तुमचे पिडाशिडा तुमचे समस्ये सगळे ताचेर समर्पण करा मोगाचें न्हू तो एकलो मात्र आमचो सर्वस्व ताचे एकल्यातय मात्र आमकां शांती समाधान मेळटा आमकां बरेपण मेळटा आमच्या हर एकल्याच्या जिविताचो बरुवसो तस मोगाल भवन आनी भयणीनो ते जेजूक तुमच्या काळजाच्या गुंडायतांव सांगा तुजेर पात येता सोम्या तुजेर एकल्याचेरच पात येता सोम्या कित्याक म्हजें जिवीत सोलोन व्हरचें तुवें म्हज्या जिविताचें सर्वस्व तूं सोम्या हांव कितेंच न्ही म्हणून त्या सोम्याक सांगा मोगाल भवन आनी भयणीनो आनी संपूर्ण तरान तुमकांच त्या सोम्याच्या पांयांतळा ह्या घडये समर्पण करा तो सोमी तुमकां पळयता तो सोमी तुमकां वळखता हर एकल्याक तुमच्या नांवान वळखता मोगाचें न्हू हें उडासान दवरा सोम्याक तुजी वळख आसा सोमी तुका संपूर्ण जाणा आसा सोमी तुजो मोग करता मोगाच्या भावा भयणी त्या देखून त्या सोम्या कडेन उलय तुज्या काळजाच्या गुंडायतांव ताचे कडेन उलय तुजें सुख दूख ताका सांग आनी सोम्याक सांग सोम्या तुजेर हांव पात येता म्हज्या दिसपट्या जिवितांत तुजेर पात येता म्हज्या जिवितांत काळोखाची मोड आयिल्ल्या वेळार पिडेशिडेची मोड आयिल्ल्या वेळार समस्येची मोड आयिल्ल्या वेळार हर एका घडये सोम्या तुजेर पात येता कित्याक तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो मोगासो तूं म्हजें सर्वस्व म्हणून आमकां संपूर्ण तरान सोम्याच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू आमी तशेंच आमचे दोनी हात अर्द्याचे दवन आमी बसया गायन मंडळीची गीत गायतना आमकांत सोम्याक सांगया सोम्या वय हांव तुजेर पात येता म्हणून संपूर्ण तरान सोम्याक समर्पण करून आमी हें गीत काळजा मनांतल्यान आमी गावया मोगाचें न्हू
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळं आम्ही दिबी घालया मोगाचें प्रत्येक जावन वेलांकनी मायेचें पूर्ण शेत भलायकेची मायन ती वेलांकनी माय तेगून एक घडी आमकांत तिच्या पांयां तळा आमी समर्पण करतना प्रत्येक जावन जेजूक आमकांत आमी समर्पण करया मोगाचें तेगून आमचो उजवो हात आमच्या तकलेचेर आमी दवरया तुमकां कितेंय पिडा शिडा आसा जाल्यार सुमयेच्या पांयां तळा समर्पण करून ह्या घडये मागा नाजाल्यार कोणीय पिडेस्त भावनांनी तुमचे लागीं ह्या घडये मागोवंक सांगला जाल्यार ह्या घडये तांचो उडास काडा मोगाचें तांचे खातीर मागा सुमयाची प्रत्येक जावन ती गूण करची सकत तांचे जिवितान वालचे खातीर मोगाचें माते वसोवांजेल अध्याय 8 वाक्य 17 आमी वाचता आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आमची पिडा शिडा ताणें वावयली मोगाचें आमचे रोग हर एकल्याचे ताणें घेतले आमची पिडा शिडा ताणें वावयली आनी आमकां सुटका सोडवून दिल्लो तो सुसोमी ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा मोगाचें ताजे मोगा सरपडून आमी उलो मारतना आमी मागतना तो आयकता आमकांय पिडे शिडेंतले सुटका दिता भलायकी बरेपण दिता मोगाचें जे कोणा खातीर आमी मागता तांकांय तो आपोरता तांकांय बरी भलायकी बरेपण दिता मोगाचें सुमयाच्या ह्या उतरांचेर पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतरांचेर बातयेनी दवरून तुमचे खातीर वा तुमकां कोणा खातीर मागोवंक जाय त्या पिडेस्त भावना खातीर ह्या घडये मोगाळ भवन आनी भयणीनो तुमच्या खालसांत मागा मोगाचें मागा सुमयाचेर बातयेनी दवरून सुमयेचेर बातयेन मागा प्रत्येक जावन भलायकेचे माय वेलंकनी माये मुखार आमी विनंती करया ह्या सुमया कडेन मायेन आमकां आपोवच्या खातीर पुतान तिचे मारिपात ती गूण करची सकत आमच्या कुडींनी जे कोणा खातीर आमी मागता त्या कुडींनी वाळोवचे खातीर ह्या घडये आमी मागया मोगाचें मागया कित्याक ह्या दिसांनी मस्त पिडा शिडा आस्पत्रीनी जागोना थाप विविध तरेचे मारेकार पिडा कॅन्सर पिडा जावंक बरो आनी विविध तरेचे मारेकार पिडेनी जायतीं भावना कश्टोन आसात दुखांनी आसात बेजारांनी आसा त्या देखून ह्या सुमयान ताच्या आवय मारिपात भलायकेच्या मारिपात भलायके माय मारिपात आमकां आपोरच्याक भलायकी दिवच्या खातीर ह्या घडये आमी विशेष तरान मागया तिची ससाय आमी मागोवन घेवया मोगाचें आमी मागया मोगाचें मागा काल जाणतावन पातयेनीर मागा तुमकां आपोरच्याक मोतीक समाधान संतोष बरी भलायकी बरेपण दिवच्या खातीर मागा मोगाचें पावनात्माने प्रिया पावनात्माने इळे दोबारा बेगा बारा ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ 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 ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ एक घडी परत आमचे सकळ त्या सवान सुमयाच्या पांयां आमी समर्पण करया सुमयाचे आशिर्वाद आमी सोडूंक येता आमचे सगळे कुटुंब ताच्या पांयां हाडया गांवांत परगांवांत आसले आमची भावना आमची भुरगीं बाळां आमची युवा जाणां आमची काजारी जोडी मालगडी प्रायवंदां आमच्या कुटुंबांत आसल्या पिडेस्त भावना समिडास काडया तांकां हर एकल्याक सुमयाच्या पांयां आमी समर्पण करया मोगाचें आमचे सगळे कुटुंब घेवन जावच्या पवित्र जावच्याक ह्या सुमया कडेन आमी मागया आमच्या कुटुंबांनी बरेपण वालच्या खातीर आमच्या कुटुंबांनी अशें उणेपण पयस वयच्या खातीर आमच्या कुटुंबांत मोग आनी एकवट सदांच राज जावचे खातीर ह्या सुमया कडेन एक घडी भर आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबा खातीर ह्या फिरगजेंतल्या कुटुंबा खातीर जे कोण खंयच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक आशेतात त्या कुटुंबा खातीर आमी मागया मोगाचें आमची वैयक्तीक मागणी त्या सवां सकड सुमयाच्या पांयां समर्पण करया कोणा खातीर तुमकां ह्या घडये मागोवंक जाय तांकांय तुमच्या त्या हाता मारिपास सुमयाच्या पांयां उबान दिया मोगाचें तांचे खातीर मागा ह्या पवित्र थळा खातीर मागया हांगासर सेवा दिवच्या आमच्या याजक भावां खातीर मागया विविध रितीने हांगासर वावर करच्या हर एका स्वयंसेवका खातीर भाव भयणी खातीर मागया
आणि प्रत्येक जावन फाल्यांचो फेस्ताचो संभ्रम भलायके मायेचे फेस्त ते दाबाजेन आचरण करूंक जावं दी आणि त्या मारीपात मुरयेमाची सकत करपा त्या जेजू मारीपात वाळोवन दी म्हणून ह्या घडी आमी विशेष तरान मागया आणि त्या जेजूचे आशीर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागिल्ल्या हर एकल्याचेर जोडूंक तयार जावन गावया गीत ह्या देवाड्या सक्रामेंताक. ये देवा विशेष सक्रामेंता घाल तुझ्या कष्टाचो उगडा तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडोनेचो बल सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूं आमकां दैन फावो कर जो जियेता आनी राज करताय ससनाच्या ससना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आता मिसाचें बलिदान आसा. मिसाच्या बलिदाना उपरांत वेलंकनी सेबणीचें नोवेन आनी नोवेना उपरांत ते लावणी आसा. मिसाच्या बलिदानाची 13वां ह्या परी आसात. देवान केल्ल्या सरूपकारांक अर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता जेरोम आंद्रादे आनी कुटुंब कालमाडी, नितीश निश्मिता डिकोस्ता बसरूर, डायाना सुवारीस आनी कुटुंब सांताकट्टे, शारोन डिसोजा आनी कुटुंब कल्याणपूर, रायन फर्नांडीस मँगलोर, आयडा फर्नांडीस आनी कुटुंब तोट्टम, नवीन सल्डाना केम्मण, ऑल्विन आनी सविता डिसोजा उद्यावर, आल्बन पिंकी मार्टिस दुबय, स्टीवन डिकोन्ना मँगलोर, एलिस्टर डिसोजा उद्यावर असो आज बर्थडे, वेलेरियन पायस पडुकोणे, अनिल रीमा रायन डिकोन्ना मूडूरू, शैलेश पिंटो उद्यावर, फिलिप डिसोजा शिरवा असो आज बर्थडे, मार्टिना डायना डिसोजा उडपी असो आज बर्थडे, जुलियाना कोर्डा आनी कुटुंब कक्कुंजे, विक्टर डिमेलो आनी कुटुंब कोसेसा वाडो, मर्विन डिसोजा आनी कुटुंब कक्कुंजे,
मॅथ्यू डिसोजा सुरतकल, विनोरा एडलिन पसन्ना दुबय, तशेंच मरिटा कीर्तन रेगो मंगळूर हिच्या तेसावां खातीर, जॉन डिसोजा हाच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता आशा मोंतेरो आनी कुटुंब कालमाडी, मेरी रॉड्रिगस आनी प्रेसिला डिसिल्वा हांच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता दुल्सेन मेंडोन्सा कालमाडी, झेवियर आनी सोफिया पेरेरा हांच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता टायरन पेरेरा कालमाडी, अगोस्टिन लुविस हाच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता शांती पिंटो उडपी, कार्मिन देसा हिच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता रोहन डायस कालमाडी. मोगाच्या भावा भयणीनो आनी वेलंकणी सायबिणीच्या भक्तिकानो, आज आमच्या नोवेनाचो नवो आनी 11सो दीस. आयच्या दिसा आमी मोरी कुटुंबाची माय म्हणलो संदेश नियाळ करता आनी आमच्या कुटुंबा पासत मागता. एक घर रुकाड, सिमेंट, लोंकाड आनी हेर साहेत वापरून उबे करतात, पूण एक कुटुंब मोगाच्या बुन्यादीचेर, सेवेच्या फातरांचेर आनी सोंसणिकायेच्या सिमेंटीन बांदतात. मोग आसल्या बगार कुटुंबा जिवीत जियेवंक असाध्य. मोगा वरवीं एक कुटुंब आवयचें राज, बापायचो संवसार आनी भुरग्यांचें भुमिवैकुंठ जाता. मोग ना जाल्यार तें येमकोंडी जाता. कुटुंब एक धाकटुली पवित्र सभा म्हणटा दुसरी वातिकन महासभा. कुटुंब सुवार्ता प्रसाराचें केंद्रीय वही, समाजांतले बरे नागरीक, पवित्र सभेचे बळवंत खांबे, संत भक्त, याजक आनी धार्मिकां उपजोवची कुटुंबांतच. कुटुंब देवान आमकां दिल्लें देणें जावन आसा. ह्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया. आमची कुटुंबां माया मोगाची, एकवटाची आनी बोगसाण्याची तेंपलां जावंक मरी कुटुंबाची माय कुमक करून दी म्हणून मागया. संतोष बरे काळजा आनी मोगा बरी गोटा, भक्तीन आमी सरया वेता देवाच्या मंदिरा. मुझे नवी संगी मेटा तैसर हावासा सदा ताचे मोरेगा जेजू जिने उदा आमका प्रेरण दितले ताच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्याचे जो क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसो. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाल भवन आनी भयण्यानो, प्रस्तवानांत ह्या मिसाच्या बलिदानाचो संदेश आमी आयकलो.
मोरी कुटुंबाची माय म्हळ्यार ह्या विशयाचेर आज आमी नियाळ करून आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाचेर आमी नदर घालतना देवाक आमी अर्घां बलिदान आमी भेटोवया. देवान आमकां दिल्ल्या आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या कुटुंबा मार्फत आमकां लाभलेल्या सर बरेपणा खातीर तसो उपकार आठोवन आज आमच्या कुटुंबा खातीर विशेष तरान आमी मागया. आमी हर एकले आमच्या कुटुंबाचे सांदे आमच्या कुटुंबांत आमी मोरये बरी आमचो पात्र आमी बरो करून खेळण आमचे कुटुंब भाग्यवंत करूंक आमी पेसाडन आसावंगी म्हणलें तें वारोवन पळयतना मोरये माय मुखांतर सोम्याची ससाई मजत आमी मागोवन घेवया आनी आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबां बरी ती भाग्यवंत करूंक पवित्र करूंक हर एक दीस आमी पेसाडया आनी तिच करपाक भाग्यवंत कुटुंबाचो केंद्र जावन आसच्या ते जेजू तावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागोवन घेवया. तर सबार पोटी आमच्या कुटुंबांत आमचो पात्र तो बरो करून खेळोंक मोरये भाशेन आमची कुटुंबां भाग्यवंत पवित्र करूंक आमी सुकोवन पडलेल्या खातीर देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसन आमी मागया आनी नितळ काळजान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयतें करया. संगत आमी म्हणया हांव फातकी सरपदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडाव सरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो आपरान ओ म्हजो आपरान ओ म्हजो बोवडा आपरान ते बसून बगेवन सदांच हांव कामरिये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेश्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो.
रातुया एक गडीभर आमचे दोळे धांपया आमचे दोन्ही हात आमी सोडया आमचे कुटुंब सुमयाच्या पांयां धाडया कुटुंबाच्या हर एक आसतान्यांचो गांवांत परगांवांत आसल्यांचो उडास काडया देवादीन जाल्यार आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक सासणीक विशय आमी मागया आनी आमच्या बरेपणा खातीर वावुरच्या आमच्या कुटुंबाच्या सान्यां खातीर एक घडीभर हर एकल्याचें नांव मोतिकान उडासाकान तांचे खातीर एक घडी आमी मागया काकुलदारा देवा आमी भोव आसक्त भरगी तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पोताची आवयसो वेलंकणी मायसो उगडास करतना तिच्या विनवणेन आमचे असत गायन आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना सांग पावलून कोलेसगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं खरे जाणवयेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया उतरान जावं कर्णेन जावं जे कितें तुमी करतात तें सक्कड सोम्या जेजूचे नांवी करा ताचे मारिपात देवा बापाक अर्गां दिया पतिणेनो तुमच्या पतीक तुमी काळजया सोम्यातय तुमकां तें सहाजलें पतिनो तुमच्या पतिनेचो मोग करा आनी तांकां कठिणायेन चलयनाकात भुरग्यांनो सरसंगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजया हें सोम्याक खरेंच मानता देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार सोम्याक नावटा मुझा तारुकाती उल्लासा आत्मो मोसो सोम्याक नावटा मुझा तारुकाती उल्लासा आत्मो मोसो सोम्याक नावटा मुझा
सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काच्या परबेक जेरुझलेमाक वतली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्शेच्या बरीत ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुझलेमांतच रावलो. ही ताची माय बाप नेण जाली. तो पयनाऱ्याच्या पंगडांत आसतलो म्हणले कोणू एक दिसाची वाट सोलून ती पाटी आयली. उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुझलेमाक पाटी गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळान मेळ्ळो. शिकोंदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सावलां घालनासलो आनी ताची सावलां जापी आयकले समेस्त ताच्या जाणटी गायेक विजमीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताच्या लागीं म्हणाली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हडा कंती दुकान तुका सोदून आशिल्लें हांव. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण न्हू तुमी नेण आशिल्ल्यात. ताणें उलयल्ल्या उतरांचो अर्थ तांकां समजलो ना. उपरांत जेजू तांचे सांगाता नजरेताक पाटी आयलो. तांकां तो काल जावन जियेलो पूण ताच्या माथेन ह्यो सर संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरलो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो, ह्या संजेच्या वेळार ह्या देवा मंदिरांत आसतना मोरी कुटुंबाची माय म्हळ्यार ह्या विशय काल आज नियाळ करतना मोरये संगी आमच्या कुटुंबाक बोवाडो घालूंक, आमच्या कुटुंबाचेर नदर घालूंक, आमची कुटुंबां जिवीत कितें आनी बरें करयेत, भाग्यवन कुटुंबा सारकें कशें आमी तें भाग्यवन करयेत, त्या विशयांत थोड्यो संगती आमी नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. मोगाचे न्हू, हें एक घडीत फेब्रुवारी म्हयन्यान घडिल्लें. म्हजो जल्मा दीस फेब्रुवारी 11 तारखेर लूर्द मायेच्या फेस्ता दिसा आनी ह्या वर्सा म्हाका 50 वर्सां बरयल्लीं. आनी त्या दिसा मंगळूर आत्ता वरांत एक देवा कृपा म्हणलें मालगड्या स्त्रियांचें घर आसा आनी थंयसर म्हज्या मोगाची एक मालगडी स्त्री म्हज्या कुटुंबाची थंयसर आसा. हरी एक फावटी हांव तिका भेटोंक येता, मेळोंक येता, थोडो वेळ तिच्या सांगाता बसोन हांव करशितां. तो म्हजो जल्मा दीस फेब्रुवारी 11 तारीख. म्हाका त्या दिसा बिलकूल वचोंक थंय साध्य नासलें, कित्याक म्हळ्यार पक्षिगिरे पुंतळार नोवेनाचो दीस तो आनी ताच्या उपरांत म्हजो जल्माचो दीस 50 वर्सांचो आनी खंडीत हांवें वेच्या बरी त्या दिसा नासलें तिका मेळोंक. पूण ती म्हाका म्हणाली थोड्या तेंपा उपरांत वा थोड्या दिसा उपरांत भेटोंक गेलेल्या वेळार ती मुरयेची भक्त आनी तिका मस्त पातयेनी आसा मोगाचें न्हू आनी मस्त बरी मनीस, मस्त वावर केल्लो प्रत्येक जावन सगळ्या भारतांत आनी आमच्या कर्नाटकांत जायतो तिणें वावर केल्लो आसा. प्रत्येक जावन जैलाची मिसांव तिणें केल्लें आसा. डॉन बॉस्को पाद्र्यां सांगाता मेळोन जैलांत पयलें सुलाभ आसलें वचोंक, जैलांत आसलेल्या खैद्यांक भेटोन तांच्या परिवर्तना खातीर, तांच्या बरेपणा खातीर वावुरलेली. सबार कडेन इस्कॉलां प्रारंभ केल्ली ही स्त्री जावन आसली. आतां भलायके निमती ह्या मालगड्या स्त्रियांच्या घरांत ती आसा आनी मस्त कश्ट जाता. आनी म्हज्या जल्मा दिसा तिणें मुरये कडेन म्हळें खंय आज म्हज्या बाळाक, तिणें म्हाका म्हणचें बाळा म्हणून, म्हज्या बाळाक आज म्हाका पळोवंक जायना न्ही, आज म्हाका भेटोवंक जायना न्ही, म्हाका म्हज्या बाळाक पळोवंक वचोंक जाय आसलें पूण म्हजे वरी वचोंक साध्य ना माय. हांवें कितें करचें? म्हज्या बाळाक म्हाका पळोवंक जाय आसलें, म्हाका वचोंक जायना.
आनी ती मस्त म्हजे खातीर त्या दिसा मागतले काय मुरये गडे आनी ते सगळो दीस घरसून आसतना तिका एक थाळो आयकलो गई उठ आनी भायर वच उठ आनी भायर वच तिने बागील करून भायर येतना परत तो ताळो म्हणालो गई तेने वचनाका हेने वच कित्याक म्हळ्यार तिच्या रुमाक एक बाल्कनी आसा केन्ना हांव केदाळाय तिका पळोवंक वेता वा फाटी येतना त्या बाल्कनींत रावन तिणें हात बास करचे आसले म्हाका आनी ती म्हणाली भायर वच म्हणटाना हेणे बागील काडलें न्ही तेणे भायर वच आनी त्या बाल्कनीक ती गेली गई मोगाचें आनी ती म्हाका म्हणटा आनी थंयच तर गेल्लेल्या वेळार भायर त्या सकयल तिचें रूम सेकंड फ्लोरार आसा आनी ती सकयल पळयतना एक स्त्री उबे रावन आसले गई आनी ह्या स्त्रियेन हिका हात बास केले गई आनी हात बास करून तिचे कडेन मस्त हात बास करून पळोवन आसले गई आनी ती म्हणटा त्या घडये तूं आयलोय म्हाका ती म्हणटा त्या घडये तूं आयलोय मुरयेन तुका आपडलें आनी मुरयेन म्हाका दाखयलें आळे तुजें बाळ आयलां आनी तुवें म्हाका हात बास केले आनी ताज्या उपरांत तुमी दोगांय म्हाका मेळोंक म्हणून भितर आयल्यात तितलें हांवें पळयलां आनी तें चित्रण म्हज्या मतीर आजून आसा आनी हांव तें केन्नाय विसरूंक जायना मुरये कडेन हांवें मागलें आनी मुरयेन तुज्या जल्मा दिसा म्हाका दाखयलें तुका आपोवन हाडलें जावंक बरो तूं नीज येवंक नाय पूण मुरये मायन म्हाका तुका आपोवन हाडलें मुरये मायन म्हाका तुजें दर्शन दिलें तुका तुज्या जल्मा दिसा पळोवंक हांव सकलीं आनी तें म्हज्या आजुनी मतींत आसा मोगाचें थोडे वेळ आमी चिंत बरो न्हिदेंतली उठली गी वा आनी कितें काय दिसा मोदें राती न्ही न्हिदेंतली उठली गो ना ती म्हणटा हांवें पळयलां तुका मुरये मायक हांवें पळयलें तिणें म्हाका आपोवन हाडलें तुका आपोवन हाडलें आनी तिणें म्हाका दाखयलें मोगाचें न्हू एक सत हांवें मस्त घडितां सांगीत म्हाका तितलो वेळ ना पूण मुरी आमी मागता आसतना आमकां दिता मोगाचें न्हू पुता कडेन मागोवन आमकां दिता असली जायतीं निदर्शनां आसात मुरी माय आमकां दाखोवन दिता मुरी माय आमकां भेटता मुरी माय आमकां लागीं येता मुरी माय आमच्या सांगाता रावता आनी प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांनी दुखाच्या घडिता वेळार कश्टांच्या वेळार आमी तिका उलो मारतना आमकां ती पावता मोगाचें न्हू कित्याक मुरी कुटुंबाची माय जावन आसा हर एका कुटुंबांत ती रावता हर एका कुटुंबांत तिचें हजरपण आसा मोगाल भवन आनी भयणीनो आनी त्या देखून आमी तिचे कडेन मागोवंक जाय तिका उलो मारूंक जाय तिच्या पांयांतळ आमी रावोंक जाय आनी तेन्ना आमी तिच्या मारिपात जायतें बरेंपण आमी जोन घेतलें मोगाचें न्हू नवार्दीक बिस्प आफ्रिकाचो एका वर्सा आदी वा 1.5 वर्सां आदी देवांदीन जालो डेस्मंड टुटू ताणें म्हणलीं उतरां तूं तुजें कुटाम विचिनाय देवान तुका तुजें कुटाम एक देणें जावन दिलां आनी तुवें तुज्या कुटुंबाक एक देणें जावन जियेजय God has given your family as a gift to you and you have to be a gift to your family मोगाल भवन आनी भयणीनो मुरी माय त्या कुटुंबाक देणें जावन जियेली पवित्र सभा म्हणल्यार कुटुंबाक एक वर्तें देणें जावंक पावली आनी आख्या संवसाराक मुरी माय एक वर्तें दिर्वें जावंक पावली मोगाल भवन आनी भयणीनो आज मुरी आमच्या कुटुंबाची माय आमी नियाळ करतना मुरी माय म्हाका आनी तुका आमच्या कुटुंबाचेर नदर घालूंक आनी हांव म्हज्या कुटुंबांत एक देणें गी वेदर आय एम ए गिफ्ट टू माय फॅमिली हांव म्हज्या कुटुंबाक एक देणें गी म्हजे वरवीं म्हजें कुटुंब संतोशान आसा म्हजे वरवीं म्हजें कुटुंब बरेपणान आसा म्हजे वरवीं म्हज्या कुटुंबांत दादोसपण आसा वा म्हजे वरवीं म्हजें कुटुंब कश्टांत गी म्हजे वरवीं म्हजें कुटुंब दुखांत आसा गी म्हजे वरवीं म्हजें कुटुंब वांटे पांटे जालां गी एकाच उतरान सांगचें जाल्यार हांव म्हज्या कुटुंबाक आशिर्वाद गी हांव म्हज्या कुटुंबाक शिराप मोगाल भवन आनी भयणीनो हें आज आमी वारून पळोवचें तें गरजेचें मोगाचें न्हू मुरी माय एक सादी स्त्री एका कुटुंबांत जोकीम आनी अण्णा ह्या जोड्याक भुरगें जावन जल्माल्ली एका सादेपणान वाडल्ली ती स्त्री जावन आसा मोगाचें न्हू आनी मुरये मायन तिचें कुटुंब जोकीम आनी अण्णाचें कुटुंब तें एक पवित्र केल्लें मोगाल भवन आनी भयणीनो त्या देखून आमी मस्त बटी आयकलां एक कुटुंब सांतां सांतिनेक उपजोवचें पाळणें जावन आसा एक कुटुंब सांतां सांतिनेक उपजोवचें एक पाळणें जावन आसा आनी त्या देखून पापा फ्रांसिसान म्हणलीं उतरां मुरये मायक सांतां भितरली सांतीन कित्याक मुरये मायन
तिचें कुटाम मात्र भाग्यवन केल्लें न्ही, आमची हर एकल्याची कुटुंबां तिणें पवित्र केल्यान भाग्यवन केल्यान आमच्या हर एका कुटुंबाक ती आदर्श जावन आसा, ती देखी बरी जावन आसा, तिच्या पावलांनी चलोवंक आमकां आदर्श जावन आसा आनी मार्गदर्शन दिवन आसा मोगाल भावन आनी भयणीनो. त्या लागून आमी आमची कुटुंबां सांतां सांतींनी उपजोवची पाळणी आमी करूंक आज मुरी माई आमकां हर एकल्याकी आपोवन दिता मोगाचेनो. आमचो देव त्रिएक देव, आमचो देव एक कुटाम जावन आसा, आमचो देव कुटुंबांत जियेता आनी ह्या देवान आमी कुटुंबांत जियोवच्याक खुशी वेली आनी त्या देखून ताच्या पुताक ह्या कुटुंबांत जल्म दिलो मोगाचेनो. आनी त्या देखून ताणें विसून काडिल्लें जुजेक आनी मुरयेक आनी तांचें बाळ जावन जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो, एका कुटुंबांत जल्मालो, एका कुटुंबांत तो ल्हान व्हड जालो, एका कुटुंबांत जायते शिकलो मोगाल भावनो आनी भयणीनो. त्या देखून मुरी माई एका सांता सांतीन एक उपजयल्ली, प्रत्येक जावन जेजू क्रिस्ताक एक देख दिल्ली, एक आवय जावन आसा, एक भाग्यवंत कुटाम बांदिल्ली, एक महान स्त्री जावन आसा मोगाळ भवन आनी भयणीनो. आनी ताचे वर्तें जेजूक तिणें आमकां दिला मोगाळ भवन आनी भयणीनो. त्या देखून भाग्यवंत आल्फोन्सो लिगोरी तो म्हणटा कोणाक फळ जाय ताणें रुखासाचे वसा जाय, कोणाक जेजू जाय ताणें मुरयेसाचे वसाचे. कुटुंबाजीनी कशें जिये जाय, कशें बांदून हाडी जाय तिचे तावन आमी शिकाचे म्हणून सा आल्फोन्सो लिगोरी आमकां म्हणटा मोगाल भावन आनी भयणीनो. त्या देखून मुरी एक सुवार्थ परगटणेचें एक केंद्र जावन आसा मोगाचेनो. तिच्या कुटुंबांत सुवार्थ तिणें परगट केली, देवाच्या कुशेक तिणें कालती मान घालें, तिच्या पुताक ती देख जाली आनी पुतांनी देवाच्या कुशेक कालती मान घालूंक देवाची खुशी करूंक तिणें शिकयलें. आनी त्या मारी पात आपणाच्या पुताक पयिल्लें भावार्थी शिक्षकी जाली, भावार्थ प्रसार करचे ती केंद्र जावंक पावली मोगाळ भवनो आनी भयणीनो. आज तीच मुरी माय आमकांय हर एकल्याकी आमच्या आमच्या कुटुंबांनी आमी हर एकले भावार्थ प्रसाराची केंद्र जावंक ही मुरी माई आमकां आपोवन दिता मोगाळ भवन आनी भयणीनो. आनी आमची कुटुंबां भावार्थ प्रसाराची केंद्र जाय जाल्यार आमी एकामेका मोगान जिये जाय, एकामेका एकवटान जिये जाय, एका मनाची एका काळजाची आमी जाय जाय, आमचे मदें मानभेद पयस वचा जाय, सांगाता मागा जाय, सांगाता जेवा जाय. कुटुंबांतल्या सर्वांक प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांतल्या मालगड्यांक जतन, मालगड्यांक गौरव दिवचे हें आमी शिकल्या जाल्यार आमची भुरगीं आमचे जावन शिकतलीं आनी आमची कुटुंबां भाग्यवंत जातलीं, पवित्र जातलीं मोगाल भवन आनी भयणीनो. हेजे पयले वसाप आमी आयकलें सांबावलान कोलसेकरांक बरयल्या पत्रांतली. सांबावलो कितें म्हणटा, देवान विसून काडलेलीं तुमी ताका मोगाची. त्या लागून आमी हर एकलीं आमचे हर एक कुटाम देवान विसून काडलेल्या मोगाचे न्हू, आमची कुटुंबां देवाक मोगाची. आनी त्या देखून आमी कुटुंबांत कशें जिये जाय, आमची कुटुंबां जिणी कशें आसा जाय सांबावलो भोव अपुर्बायेन आमकां सांगचें आमकां आयकलें मोगाचें न्हू. सोंसणीकाय कुटुंबां जिविताची बुन्याद मोगाचें न्हू. सोंसणीकाय ना जाल्यार आजकाल कुटुंबां उरानांत मुस्तवडी आमकां राग आनी हो राग आमची कुटुंबां बेसांग करता. त्या देखून सोंसणीकाय सांबावलो म्हणटा सोड दोड बोगसाणें दुरसोंग आसा जाल्यार दुरसोंगचें न्हय, मोग गौरव हें आमच्या कुटुंबांनी आसा जाय. वडिलांनी भुरग्यांक चिडावचें न्हय, भुरग्यांचो मोग करीत जाय, भुरग्यांक गौरव दिवंक आसा, भुरग्यांनी आवय बापायक मानान गौरवान लेखूंक आसा. असलें जिवीत आमी जिये जाय मोगाचें न्हू. जेजू हें पुरो शिकलो जाल्यार हें मुरये मायेन जेजूक शिकयल्लें जावन आसा मोगाल भवन आनी भयणीनो. तर आज मुरये मायक आमी मान दिताना, मुरी आमच्या कुटुंबाची आवय माय म्हणून आमी तिका उलो मारतना नियाळ करतना त्या मुरयेतावन आमी कितें शिकचें मोगाल भवन आनी भयणीनो. पयिल्ले विशय जावन आसा मुरी एक भावार्थी स्त्री, मागणे देवबिरांतीची स्त्री मुरी माई जावन आसा. आयचो वांजेल आमी आयकलो लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 2 भुरगो जेजू देवळांत भायर पडलें घडीत आमी आयकलें मोगाचें न्हू. वांजेलाच्या सुरवेर कितें आयकलें, वर्सान वरस जेजूची माय बापा पास्काच्या संभ्रमाक देवळाक वेतेलीं. वर्सान वरस तो खायदो आसलो
आणि हे दाखयता मुरी माय आणि जुजे एक देवबिरांतीची व्यक्ती, एक मागण्याची व्यक्ती, एक भावार्थी व्यक्ती म्हणलें आमकां शिकयता मोगाचें न्हू. ह्या दिसांनी हांवें गेले ते बडी सांगलां हांगासर रिती दिवंक आयलेल्या वेळार हांव एक बूक वाचून आसा, थ्रू द आयज ऑफ जीजस, थ्रू द आयज ऑफ जीजस. आनी ह्या बुकांत जेजून उलोवच्या बरी, जेजून उलोवच्या बरी हो बूक बरयला. आनी एक दीस जेजू ताच्या घरा गेलो, ताचे जेजू आनी ताचे सीस ताच्या घरा गेले. मिसांव काम करता आसतना वाटेर येताना ताचें घर मेळटा आनी घरा गेले आनी त्या दिसा थंयसर रावले. जेवण आनी पुरो जालें आनी ताच्या उपरांत न्हिदोंक गेली. आनी जेजूय न्हिदोंक गेलो, आपोस्तोली न्हिदले आनी जेजूक न्हीद पडोन नातली. आनी न्हीद पडोन नातली आनी जेजूक कितेंय आयकता, मना मना केल्लें मागणें म्हणजे जेजूक आयकता. जेजू उठोन पळयता मुरी माई दिंबयेर पडल्या. हें जेजूत त्या बुकान वर्णन केल्ल्या बरी आसा. मुरी माई दिंबयेर पडोन दोळे दांबोन मागणें करता खंय. आनी जेजूय उठलो खंय, मुरये मायच्या बगलेक वचून ताणेंय दोळे दांबोन मागणें सुरू केलें खंय. आनी मुरये मायचें मागणें संपतना मुरयेन जेजूक बगलेक पळयलें खंय आनी म्हणालें खंय, पुता न्हीद येवना गे. आनी तो वळो जेजून मुरयेच्या बोवारी ताचे हात घाले खंय आनी जेजू मुरयेक म्हणालो खंय, यू आर an inspiration to me for prayer. तूं मागणें करूंक म्हाका प्रेरण म्हणून जेजू मुरये मायक म्हणची ती उतरां त्या बुकांत बरयल्यान. मोगाल भवन आनी भयणीनो, मागणें आमच्या कुटुंबांत जिविताचे बुन्याद मोगाचें न्हू. हें आमी मुरये मायतावन हरी एकल्यानी शिकाचें मोगाचें न्हू. त्या देखून पापा फ्रांसिसान जुबलेवाच्या वर्साक तयार जावन मागण्याच्या वरास प्रगट केल्ल्या वेळार पापा फ्रांसिसान म्हणलें उतरां, द प्रेयर इज द ब्रेथ ऑफ आवर लायफ. मागणें आमच्या कुडीचो, आमच्या जिवाचो उस्वास. कशें उस्वास बंद पडल्यार आमी मरता, मागणें ना जाल्यार आमी मेल्ल्या भाशेन. आनी आतांचो पापसैब पापा लियो 14 म्हणटा, डोंट नेवर अंडर एस्टिमेट द पावर ऑफ प्रेयर. मागण्याचें बळ कीळ तरान पळय नाकात. मागण्याक बळ आसा, मागण्याक सकत आसा मोगाचें न्हू. त्या देखून मोगाल भवन आनी भयणीनो, मुरी मागण्याची स्त्री, मुरी देवबिरांतीची स्त्री, मुरी भावार्थी स्त्री मोगाचें न्हू. आमच्याय कुटुंबांत भावार्थ आसा जाय मोगाचें न्हू. आमच्या कुटुंबांत मागणें आसा जाय, आमच्या कुटुंबांत देवास्पन आसा जाय मोगाल भवन आनी भयणीनो. त्या देखून आमच्या कुटुंबांत आल्तार एक फावो त्या जाग्यार आसचें आनी त्या आल्तारी मुखार आमी दिंबयेर पडोन मागणें करचें मोगाचें न्हू. थोड्या वर्सां पयलें आमच्या घरांनी व्हडल्यो व्हडल्यो आल्तारी आसल्यो. मोदे एक पोटी आल्तारी मायक जाल्यो, टीव्ही येवंक सुरू जाल्यो मोगाचें न्हू. पूण आतां परतुनी एक संतोशाची गजाल कितें म्हळ्यार म्हाका मस्त दादोसपणाची. आतां ह्या दिसांनी कोण पुरो घर बांदता, कोणाची पुरो घर आमी बेंजारा करता, ह्या दिसांनी परत आल्तार प्रमुख जाग्यार येवन आसा मोगाचें न्हू. एक संतोशाची गजाल. मस्त घरांनी ह्या दिसांनी आमी पळयल्या व्हडल्यो व्हडल्यो आल्तारी करतात, प्रमुख जाग्यार आल्तारी करतात. हे आमच्या हरी एका घरांनी घडा जाय. आल्तार प्रमुख जाग्यार आल्तारी मुखार मागणें मोगाल भवनो आनी भयणीनो. मागणें देवा लागीं संबंध मोगाचें न्हू. कशें जेजू मार्ता आनी मुरयेच्या घरा गेल्ल्या वेळार मुरी जेजूच्या पांयां तळा बसली. आमी मागण्या वेळार जेजूच्या पांयां तळा बसता. जेजू लागीं आमी एक संबंध बांदून हाडटा मोगाल भवन आनी भयणीनो. त्या देखून जुआंव पावल दुसऱ्या पापसैबान म्हणली उतरां, कुटां म्हणल्या धाकटुल्या पवी सभेंत आवय बापयन भावार्थाचे राखणें जावंक आपोवणें आसा. हरी एका कुटुंबांत आवय बापायक भावार्थाचें राखणें जावंक आपोवणें आसा. त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमी आमच्या कुटुंबांत भावार्थाचें राखणें जावया. आमची कुटुंबां भावार्थी कुटुंबां करया. मुरये मायची देख आमी घेवया. मागणें रजाराक आनी प्रत्येक जावन कोंताच्या तेर्साक. आमी खंयच्या घरांनी कोंत आसा, खंयच्या घरांनी कोंत करून मागणें तेर्स आमी म्हणटा मोगाचें न्हू. ती कुटुंबां भाग्यवन जातात, ती कुटुंबां पवित्र जातात. त्या कुटुंबांनी खंयचीय दुश्ट शक्त वायटपण त्या घरांनी प्रवेश जोडिना मोगाचें न्हू. हें सत जावन आसा. त्या देखून हरी एका दिसा कोंत गाणें जाय, कुटुंबांत तेर्स आमी म्हणा जाय मोगाचें न्हू. आनी त्या मारी पात मुरी माय आमच्या कुटुंबांनी जिवी आसा जाय. ती आमच्या कुटुंबाची माय, ती आमी जिवी दवरी जाय मोगाचें न्हू. ही आमी हरी एकल्यानी करी जाय मोगाचें न्हू. दुसरें हाच्या वांजेलान आमी आयकल्लें आनी एक मुरये मायचें उतार, पुता तुवें अशें कित्याक केलें? माय सन, वाय डीड यू डू सो? वाय डीड यू डू लायक दॅट?
पुता तुवें अशें कित्याक केलें म्हाका उडास येता. थोड्या दिसा आदीं आमच्या इस्कॉलांत हांवें 10वे क्लासीच्या थोड्या आवय बापाय लागीं उलोवन आसलो. एकल्याक पुता तांच्या पुतान दुआ सांगता आवय बापाय लागीं उलोवन आसतना आनी एका जातीची आवय म्हाका म्हणाली म्हजो पूत बरो, म्हजो पूत उपाद करना, म्हजो पूत कांय रगडे नात, जाल्यार म्हाका तुवें आपयलाय, तुजे कडेन उलोवंक आपयलाय, कित्याक म्हज्या पुतान कितें केलें. देखून हांवें सांगलें तुजो पूत घरा बरो आसूंक बरो, पूण इस्कॉलान कसो आसा तुका कळीत आसा की हांवें हर एक क्लासरुमाक कॅमेरा घाल्यांत तुका व्हिडिओ काटकन दिता वा रेकॉर्डिंग दिता पळयताय की म्हणून विचारलें. एक उतार दंब ना मोगाचें, एक उतार उलोवंक वचो ना तेज्या उपरांत. मस्तवडी आमी आवय आनी आमची भुरगीं सूख केल्ल्या वेळार आमी विचारना, थोडे फटी आमच्या भुरग्यांक आमी सपोर्ट करता आनी हाका लागून आमची भुरगीं वांगड्या वाटेन येता. त्या लागून आवय बापायनी उडास दवरचें, तुजो पूत ल्हान जावं वा तुजें तूं ल्हान जावं व्हड जावं, हर एक आवय बापायक तांच्या पुतांक दुवो खाजार जाता म्हणसर, तांचें कुटां बांदता म्हणसर तुमच्या पुता दुवांचेर तुमकां अधिकार आसा. आनी तांणी सूख केल्ल्या वेळार तुमी सवाल विचारचें, पुता तुवें कित्याक अशें केलें. हें हर एक आवय बापायचें कर्तव्य म्हणलें आज आमकां मुरी माय उगडासा करता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ना जाल्यार तीं भुरगीं वाट चुकलीं, तुमी ताका जबाबदारी म्हणलें हें आज आमी समजूंक जाय आनी मुरये मायतावन तें आमी हर एकल्यांनी शिकोवंक जाय आनी आमी तें आमी आमच्या जिवितान पाळोवंक जाय. मोगाचें न्हू. तिसरें, मुरयेन जेजूक देवळान पळयल्या दक्षिणा मुरी माय कितें म्हणाली, पुता तुजो बाप आनी हांव व्हडा खंती दुकान तुका सोदून आसल्या. मुरयेन कितें म्हळें, पुता तुजो बाप आनी हांव तुका व्हडा दुखीन खंती दुखून सोदून आसल्या. मोगाचें न्हू. थोड्या दिसा आदीं एक दादलो म्हजे कडेन उलोवंक आयिल्लो, मस्त रडलो. ह्या दादल्या कडेन भुरगें ताचे कडेन तें चेडूं भुरगें उलयना, ताचें तोंड पळयना, ताका लागीं येना, ताणें उलोवंक गेल्यार उलयना आनी ओरडलो आनी म्हणालो म्हज्या बायलेन म्हजे विशयांत नाका जालें शिकोवन दिलां फादर, त्या लागून भुरग्याक म्हजे विशयान पाड अभिप्राय आयिल्या, भुरगें म्हजें तोंड पळयना, भुरगें म्हजें उलयना. मोगाचें न्हू. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, मुरये मायतावन एक शिकाचे. मुरी माय कितें म्हणाली, पुता बाप आनी हांव, बाब आनी हांव, तिणें पयलें शब्द उपाय केलो बाब आनी हांव, बाप आनी हांव. मोगाचें न्हू. हांव बेजार करनाका, थोडे बडी आमी आवयो प्रत्येक जावन बापूय याद ना म्हणना, थोडे बडी आवय आमच्या भुरग्यांतय भुरग्यां कडेन उलयतना आमच्या न्हवऱ्या विशयान आमच्या दादल्या विशयांत आमी कीळ तारान उलोवचें, आमच्या दादल्याचें आमच्या बापायचें वायटपण भुरग्यां कडेन सांगचें आनी ह्या भुरग्यांक बापायचेर आमच्या गोवांचेर कांटाळो येवंक आमी खारान जावचें. थोडे बडी बापूय आवयांचेर कांटाळो येवंक खारान जाल्यार जावंक पुरो. मोगाचें न्हू. त्या लागून आमी दादल्यान स्त्रियेन एकामेका विशयांत उलयतना भुरग्यां मुखार उलयतना आमी जागृत जायचे, एकामेकाक गौरव दिवन आमी भुरग्यां मुखार उलयचे, भुरग्यां मुखार आमी झगडचे न्हय, भुरग्यां मुखार आमी लढाई करचे न्हय. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, थोड्या दिसा आदीं आमच्याच इस्कॉलान आनी एक घडीत हें भुरगें इतलें हुशार भुरगें आतां शिकाना, रडटा थोडे बडी. आनी ह्या भुरग्या कडेन सिस्टर उलयली आनी सिस्टर उलयतना हें भुरगें म्हणालें की आवय पप्पा मम्मी झगड पडटात, पप्पा मम्मी रागान आसात, पप्पा मम्मी उलयनात, हर एक दीस झगडें. आनी हांचें झगडें घेताळा राती भुरगें न्हिदल्या वेळार आनी चिंचें भुरगें न्हिदलां म्हणून, आनी चिंतलें भुरगें न्हिदलां, भुरगें न्हिदोना, भुरग्याक पुरो आयकलां, भुरग्याक पुरो कळी जालां आनी ह्या भुरग्यांच्या मतींत यंत गुंवता. मोगाचें आवयक आपोवन हाडलेल्या वेळार आवय म्हणाली आमी भुरगें न्हिदलां म्हणून चिंतून आमी अशें उलयतलें झगडटलें हांव, पूण आमकां गोत्तून येतलें सूख जाली म्हणालें हांव समा करता म्हणून गेल्या. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, त्या देखून स्त्रियेन दादल्याक दादल्यान स्त्रियेक गौरव दिवचें तें कितलें गरजेचें म्हणलें हांगासर आमी शिका जाय. मोगाचें तवळ भुरगीं आवय बापायक दोगांयक मानान गौरवान लेखतलें. मोगाचें तुजो दादलो पियेता, तुज्या दादल्या थंय उणेपण आसता, भुरग्यां कडेन उलयनाकात, भुरग्यांक मुखार तुज्या दादल्याक कीळ तारान लेखिनाकात. मोगाचें हें गरजेचें म्हणलें समजूंक आमी प्रयत्न करया. आनी चवथें मोगाचें निमाणें आनी एक उतार आयचो वांजेल म्हणटा, मुरये मायन ताच्या मातयेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरल्यो. मुरी माय सड्ड उलोवंक वचना, मुरये मायन थोड्यो संगती तिका समजोना जाल्यार तिच्या काळजांत जागोवन दवरल्यो. मोगाचें थोड्यो बडी आमच्या कुटुंबांत आमी बाडा करून उलोवच्या बदलाक
मस्त उलोवच्या बदलाक आमच्या कुटुंबान गालोटो करच्या बदलाक थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांत आमी मौन सांबाळी जाय म्हाका हें गरजेचें. त्या देखून हांवें काजाराच्या शिबिराच्या दोतोनी वेळार कदाळी सांगचें आसलें काजार जातल्यांक काजारी जिवितांत थोडे फावटी कुर्डे जायचे, थोडे फावटी केप्पे जायचे, थोडे फावटी मोणे जायचे, थोडे फावटी पळयलां जाल्यार पळोवन हाडल्या बरें करीचे, थोडे फावटी आयकलां जाल्यार आयकन हाडल्या बरें करीचे, थोडे फावटी उलया म्हळ्यार बीग घालीचे ओगेत रावाचे आनी तवळ मात्र कुटुंबां जिवीत नन्न जाता. मुरये मागीर तेंत केलें, मुरी मागीर सड्ड उलोवंक वचना, तिणें आयकल्लें, तिणें पळयलें, जगोवन दवरलें तिच्या काळजान, तिणें आटायलें मोगाचें आनी खंडीत ती मागतेलीं मागोवन आसलीं. आमी थोड्यो संगती आमच्या काळजा मनान धरून आमी मागा जाय, मागण्याक बोळ आसा म्हणून हांवें सांगलें. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज मुरये मायक आमी मान दिताना, मुरी आमच्या कुटुंबाची माय म्हणून आमी लेखतना मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमचे हर एकल्याचें कुटुंब देवान आमकां दिल्लें दिर्वें म्हणलें आमी तें वळखून घेवया परत. आज आमी कितें जावन आसा तें आमच्या कुटुंबा म्हणलें, कुटुंबा द्वारे म्हणलें आमी परत वळखून घेवया मोगाचें न्हू. आनी मुरये भाशेन देवान आमकां कितें आमच्या कुटुंबांत जबाबदारी दिल्या, एक दादलो जावं, एक स्त्री जावं, एक पूत वा धू जावं, कितें जबाबदारी दिल्या ती आमी पाळूंक आमी प्रयत्न करया आनी आमची कुटुंबां भाग्यवन करूंक पवित्र करूंक आमी पेसाडया मोगाचें न्हू. आनी अशें मुरये मायक आमच्या कुटुंबांत आमी जिवाळ दवरया, ती आमची माय म्हणलें आमी लेखून घेवया, तिच्या पांयां तळाय आमी थोडे फावटी वसोवया, तिच्या लागीं मागया. प्रत्येक जाण उणें पडल्या वेळार तिच्या लागीं धावया, ती पुता लागीं मागता मोगाचें न्हू, तिच्या लागीं धावया, ती पुता लागीं आमचे खातीर मागता. आनी त्या मरीबात आमची कुटुंबां कितें उणें पडलां तें तिच्या मजतीन भरती करया, आमचे कुटुंबां पवित्र करया, आमचे कुटुंबां भाग्यवन करया. आनी तीच ससाय तीच कृपा मुरये मुखांतर त्या जेजू लागीं ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागून घेवया. आमीन. आमच्या बवर्ताची उसारणी आमी करया. ओके, बवर्ताची प्रार्थना आतां सुमयेच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू. जेजून म्हळां मागा आनी तुमी घेतल्या, आमी मागलें तो दिता. तर व्हडा पातयेनीन आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर आनी जे कोणा खातीर मागोवंक आसा त्या खातीर सर मागणी सर्गीच्या बापाक उबान दिवन मागया. मोगळा बापा, पोवी सभा बावर्ताचें कुटाम जावन आसता तिका सोलोवन वटच्या पापा साहेबाक, सर गवळ्यांक, धार्मिकांक आनी लायिकांक तुज्या बेसांवांनी भर. अशें आमी समेजतांनी तुज्या राजा खातीर वावरून तुज्या पुताची सुवार्ता सगळ्या संवसारांत प्रसार, सगळो संवसार तुज्या मोगाचें एक कुटाम जावन बांदून हाडूंक आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें प्रार्थना आयक. बापा आमचे प्रार्थना आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्या खातीर आमी मागता हांव. तांणी देशाच्या आनी तिच्या लोकांच्या उदारगते पासत वावरून आमचो राष्ट्र शांतीसो आनी समृद्धसो राष्ट्र जावन बांदून हाडूंक तांची मनांत उजवाडाय म्हूण मागता हांव. बापा आमची प्रार्थना आयक. आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागता हांव. आमी कुटुंबां जियेत आसतना आमच्या बऱ्या गुणां आनी क्रिस्तीच्या गुणां वरवीं आमची कुटुंबां भाग्यवंत आनी गनाची कुटुंबां जावन परिवर्तीत करूंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमची प्रार्थना आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्त आनी प्रायवंता पासत मागता हांव. तांणी तांची पिडा आनी कश्ट तुज्या आदारान सोसून व्हरूंक आनी तुजे थंय तांचो भावार्थ सदांच विश्वासीपणी सांबाळूंक जाय आसची कृपा तांकां फावो कर. तशेंच तांची जतन घेतल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमी आमच्या कुटुंबांतल्या मालगाड्यांची बरी सेवा करूंक आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव. बापा आमची प्रार्थना आयक. हांगासर ह्या येवकरिस्ता बलिदानांत जमो जाल्ली आमी आमच्या कुटुंबांनी मोरये परी भवार्थी जिवीत जियेवन एका काळजाची आनी मोनाची जावन हेरांक भवार्थी जिवीत जियोवंक प्रेरण जायशें आमकां उर्बेवंत कर म्हूण मागता हांव.
बापा आमचे प्रार्थन ऐक. परगांवांत वावर करून आसच्या आमच्या भावंडांचो आमी मोगान उडास करता. तांकां बरें काम, तांच्या कामांत भद्रते आनी तांकां सर्व वायटांतले पिडे शिडेंतले आनी आनवारांतले निवार म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन ऐक. सर्गींच्या बापा, आमच्या कुटुंबांत देवाधीन जाल्ल्या सर्व संद्यांक विशेव दी म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन ऐक. एक घडीभर आमच्या दोळे धांपया. आमकां कितें मागूंक आसा आमची सर्व वैयक्तीक मागणी ते सवा इरादे सुमयाच्या पांयांत आमी समर्पण करून एक घडीभर मागया. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा, मुरयेमायक आमच्या कुटुंबाची माय जावन दिल्ल्या खातीर आज आमी तुका अर्घ दिताना जशें तिणें देवाच्या कुशेक खालती मान घाल तिचें कुटाम भाग्यवन गेलें. आमी हर एकल्यानी देवाच्या कुशेक खालती मान घाल आमची कुटुंबां भाग्यवन कुटुंबां करूंक वावरूंक आमकां करपा दी. आज आमी उबारलेली मागणी तो मानून घे. तुज्या कुशे मना प्रमाणे आमकां कितें गरज आसा तें तूं लाभय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. बापा उडोगो वासो वायदाका फोळासो फोळामच्या वावरासो गुतामच्या मोगासो ओपन गे बापा मोगाळ जासो ओपन गे बापा उडोगो वासो वायदाका फोळासो वावरासो गुतामच्या मोगासो ओपन गे बापा मोगाळ जासो सर्वेस्पर देवा सृष्टी रस्तारा भेटयता तुका मुंडोगो वासो मनशाच्या वावरार केल्लो प्रितुमेन दिलो आत्मीक पोषण जातलो. गे बापा उडोगो वासो वायदाका फोळासो फोळामच्या वावरासो गुतामच्या मोगासो ओपन गे बापा मोगाळ जासो सर्वेस्पर देवा सृष्टी रस्तारा भेटयता तुका मनशाच्या वावरान केल्लो प्रितुमेन दिलो आत्मी पिवन जातलो. ओपन गे बापा उडोगो वासो वायदाका फोळासो फोळामच्या वावरासो गुतामच्या मोगासो ओपन गे बापा मोगाळ जासो. म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदा देवा बापा मानतात असलें जावं दी म्हणून मागान. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्या पुताच्या वैसो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमी तुका मानतात असलें बलिदान सदांच जावं निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सवेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदर आनी ससनाच्या देवा,
सरकाळी आनी सर्वांतय जेजो क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो वेलांकणी मायेक आज आमी नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता आपल्या अहंकारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रगातीने संवसारा फांकयलो तो जेजो क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशीक देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबान तुजी तोर महिमा वाखणता तांचे संगती आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगान आपले सुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेसपरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराची येरागान पातकाचे बोगसाने मेळच्या तुमचे बसो आनी सुमेस्त मनशां बसो तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करान. Bawarta sogun pergacoyan Sumya Jesu Tujhe marai Ami samarabda Tujhe guna Jeevan बापा जेजूच्या मोन्ना सोनी पुन्हा जीवन बना स्वामी भक्ती म्हणे उडास करता आणि वो जिवीत सोडून आणि सोडवण्याची खास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां भोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आनी रगत सेवून तेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापा जराळ आयजक आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकुलत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गतीत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवारी मरिये देवाचे माये संगती भगेवन जुजे ती सोपोती भगेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेसून शिकयलें अपूर्बायचे मागणे आमी म्हणटना बापा तुजी खुशी जावं. देवाच्या कुशे खालती मान घाल. आमी आमची कुटुंबां पवित्र करूं भाग्यवन करूं जाय असली कृपा सांगात आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थगाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुदी सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतलें विघ्नांतलें वायटांतलें पिडेशिडेंतलें आनी सर तरेच्या अवघडांतलें आमकां हर एकल्याकी तूं वाठाय. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्तेचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. माया मोगाचो एकवटाचो संकेत जावं. सुम्याची शांती एकामेकां वांचून घेवया. संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. पळयात ओ जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता दी. आमच्या हर एका कुटुंबाचो केंद्र तो. आमच्या कुटुंबात जिवी जिवंक बोळ आनी सकत तो. तर ह्या सोम्याच्या जेवणाक आपयला आमी सहभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. Ka
विश्रांतांताच्या शापीत म्हाका राखता गोपाल घेवन ताच्या सरी पांढरा पायता सोमी म्हजो जोडी काय ना उणे म्हाका तणासले घडी सरो दिता म्हाका म्हज्या जिवाक नव्या सुमी घटाय दिता सारकी नीट वाटेरी सुमी चलोवन व्हरता कती दुखाक म्हज्या मोगान तूं बुजयता अंतरान सैताना उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो जोडी काय ना उणे म्हाका तणासले घडी सरो दिता म्हाका म्हज्या काळजांत आयलय सोमिया स्वागत तुका करता दर्या प्रणाम भेटयता तुका दर्शन तुजें दिल्ल्यान म्हाका ऐका ऐका सोम्या तुका सर्गींच्या दुलोक सैऱ्या दुर्बळ्या काळजांत म्हज्या बिडारास तुवें केल्या हांगा जिविताच्या उतरांत मदमोजी उजवाड आयल्या स्वादीक मोगाचो एकूट म्हजे ती तुवें केल्या ऐका ऐका सोम्या तुका सर्गीच्या दुलोक सैऱ्या दुर्बळ्या काळजांत म्हज्या बिडारास तुवें केल्या हांगा जिविताच्या उतरांत मदमोजी उजवाड आयल्या स्वादीक मोगाचो एकवट म्हजे ते तुवें केल्या घेतला आणि ताचे वरवीं आमच्या सुडवंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय हांव कामुरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दिस देख बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचे मोगाचें जिवीत जावं या आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वस्व तुमचे सवे आसो आणि सर्प द्वेदा देव बाम आणि पुत आणि पवित्र आत्माबला आशीर्वाद तुमचेर वतो तुमचे सवे सदा आसो वचून यार क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा
मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज आमच्या नोवेनाचो 9वो आनी 11सो दीस. आयच्या दिसा आमी मोरी कुटुंबाची माय म्हणलो मोरयेचो उलो नियाल केलो आनी आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागलें. आयच्या दिसा सक्रामेंताचें आराधन चलोवन व्हरून पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवन आमकां जोगतो संदेश दिला मनादेक बाप अनिल आल्फ्रेड डिसोजा, रेक्टर आनी पिरगज याजक सांजुदाची पिरगज आनी पुनशेत पक्षिकेरे. तुमच्या समेस्तांच्या नांवी आमच्या पिरगज कुटुंबाच्या नांवी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावांक बरें मागता. पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आनी पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार भक्ती गितां गावून आमकां मागूंक कुमोग केला. सांजू हांव वांजेलिस्ताची पिरगज पांगळाची गायन मंडळी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. नवेना मुर्दम रावल्ली, डॅरन लॅरी कुटिनो शिरवा, आल्विन क्रास्ता अँड कुटुंब सस्तान, नयन मार्क मिनेजस कलमाडी, मार्टिना डायना डिसोजा उडपी, एलन कॅरल डिसोजा जर्मनी, लॉरेन्स सिलेस्टिन डिसोजा आणि कुटुंब कलमाडी, डायना नोरोन्ना कलमाडी, जेरम ब्रिट्टो आणि कुटुंब संतेकट्टे, ब्रायन डिसोजा आणि कुटुंब बारकोर, जेसिंता रेगो ब्रह्मावर, प्रेसिल्ला लुविस कल्याणपूर, लूसी डी अल्मेडा उद्यावर, एव्हरेस्ट आल्वा पंबूर, फिलिप डिसोजा शिरवा, ॲलिस मार्टिस आणि कुटुंब मुडबेಳ್ಳೆ, रॉबर्ट डिमेल्लो उडपी, जोसेफ फर्नांडिस कडपाडी, ऑस्टिन बर्बोजा पंबूर, जॅकब डिसोजा पांगला, आशा फर्नांडिस बेळमंड, हेलन डिसोजा पांगला, जेन फर्नांडिस तोट्टम, रॉबर्ट जेनेट रोजारियो आणि कुटुंब बंटवळ, विन्सी करवाल्लो बॉम्बे, जोसेफ पिंटो आणि कुटुंब तोट्टम, बेबी फाई क्रास्तो केम्मण, ज्योती फर्नांडिस आणि कुटुंब संतेकट्टे, जॅनिस सुवारिस आणि कुटुंब संतेकट्टे, सिंथिया मचादो आणि कुटुंब उद्यावर, रामा अनामा बोट कलमाडी, जयलक्ष्मी कलमाडी, जेरोम अंद्रादे आणि कुटुंब कलमाडी, रोनाल्ड शांती शरोन डिसोजा मस्कत, स्टॅनली ग्लॅस्टन मिनेजस कलमाडी, हेनरी डिसिल्वा माउंट रोझरी, नितीन आणि कुटुंब मुंबई, अवित जेसिंता कार्डिन आणि कुटुंब बसरूर, अपोलिन लोबो आणि कुटुंब पांगला, स्टीफन ग्रेटा मार्टिस पांगला, मिशाली क्रास्टा बेंगलोर, गिल्बर्ट जॉयस मार्टिस दुबई, एंड्रिया जेसिका मार्टिस दुबई, एडल जेनिफर मिनेजस दुबई, सानवी मिनेजस तल्लूर, प्रभाकर मिनेजस ऑस्ट्रेलिया, क्लिपर्ड आइडा डिसिल्वा कुंदापुर, जॉर्ज वायलेट बुतेल्लो तल्लूर, जॉस्लिटा फर्नांडिस उडपी, जॉस्फिन फर्नांडिस उडपी, प्रमिता मिनेजस दुबई, मेल्विन ग्लॅडिस डियोन क्रास्ता उद्यावर, विन्सेंट जेनेट डिसोजा संतेकट्टे, फिलोमिना डिसोजा आणि कुटुंब निलावर, रायन अँड रोशन प्रीमा पिन्सिडा उडपी, जेवियन डेल्विटा ऑसेया फर्नांडिस बॉम्बे, रॉबर्ट आल्वा पंबूर, वेरोनिका पिंटो पंबूर, जेरोम क्लारा पाइस कल्लांपूर, रॉबर्ट डिसोजा पेरंपल्ली, रेश्मा सोनिया डिसोजा पेरंपल्ली, आल्बन जॉयस पिरेरा बेळमंड, क्रिस्टोफर फेडरिक पिरेरा बेळमंड, लिडविन मस्करेनस तोट्टम, हेनरी डिसोजा आणि कुटुंब फंबूर, चार्ल्स मस्करेनस कोळलगिरी, सिसिलिया नोरोन्ना बेळमंड, लियान डिसोजा उडपी, आल्बर्ट डिसिल्वा ब्रह्मावर, शोभा लुविस कल्याणपूर, वायलेट डिसोजा उडपी, एरन ॲस्टन डिसोजा कटपाडी, मैगन मेनूला तोट्टम, रीटा रोड्रिगस तोट्टम, स्टॅनी ओलिवेरा कुंदापुर, विकिल विक्सन रिंटा मिनेजस उडपी, जियाना रोड्रिगस उद्यावर, मेरी अरन्ना आणि कुटुंब उद्यावर, रिचर्ड सल्डाना पंबूर, क्लोटिल्डा मार्टिस पंबूर, आयवी डिसोजा आणि कुटुंब पंबूर, रोनी डिसोजा आणि कुटुंब पंबूर, रूपा सिक्वेरा आणि कुटुंब तोट्टम. देखन दिंबी गलियां वेलंकनी साहेबणीच्या नोवान आमी करया. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्या पासून विनती कर, वेलंकणीचे
तुझ्या भुरग्यापासून विनंती कर वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यापासून विनंती कर ए भोव नितळी अंकारी भोव बगेवून त्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावं ससन जावन तुका विंसून काडली देव पुताक तूं गर्भे समोवच्या वेळी तुका बगुला अदीक वर्ता आनंदसो उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तोच आनंद परतान तुका दिवंक वा तो आनिकी चड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेकता हे दुखेस तेंचे भोव मोगाळे माये तुझ्या आनंदसो भक्तीन उडास करतला तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय तुझ्या देवपुताचे अपरिमीत काकुळटीच्या पातयेवन आनी आमी मागिल्लें आमकां मेळटलें म्हणल्यार बसवणेचेर बरवसून आनी तुज्या बळवंत ससयेच्या आदारार होदोन भोव कालतेपणी हांव तुज्या लागीं परतां ह्या म्हज्या गरजेन म्हजे पासत विनंतीकार देवाची बगेवून खुशी वय जाल्यार हांवें मातशे उपकार म्हाका मेळशे कर न्हय तर म्हाका अदीक गरज अशे उपकार मेळशे कर म्हूण ह्या नोवेनान हांव तुज्या लागीं परतून मागतां ते सावा ह्या परी आसात बरी भलायकी मेळोवंक हार्ट सर्जरी बऱ्यान जाल्ल्याक देवाक अर्गां दिता कुटुंबांत शांती आनी समाधान मेळोवंक वावरांत आशिर्वाद फावो जावंक हर्निया गूण जावंक भुरग्याक बरो फुडार लाभोवंक वरटिको तकली गोड संपूर्ण गूण जावंक जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक ओव्हरिसांतलें शिस्ट गूण जावंक परगांवांत शिकपा तिकेत काम फावो जावंक उसमोट शेल्ड कोंकणी गूण जावंक इंटरव्यू पास जावंक आनी विजा मेळोवंक आमाल पियोणें मादक सेवन सोडूंक कोर्ट केस इत्यार्थ जावंक वायट इश्टागात सोडूंक काम पर्मनंट जावंक आनी सांबाळ मेळोवंक कॅन्सर पिडा गूण जावंक जैलांत तावन सुटका लाभोवंक ऑटिझम पिडेतावन भायर येवंक पांयांच्या शिरांचे गाय गूण जावंक स्वंत घर फावो जावंक हृदयांतलो गुळो गूण जावंक जॉयंट पेन गूण जावंक बरी सैरीक मेळोवंक भुरग्याचें देणें फावो जावंक एलर्जी गूण जावंक युरीन इन्फेक्शन गूण जावंक नेगेटिव्ह चिंतनां पयस वचोंक पोटांतलें इन्फेक्शन गूण जावंक मोबायल एडिक्शन तावन सुटका मेळोवंक TLS परीक्षा पास जावंक गॅस्ट्रीक पडकाणी गूण जावंक रीण फारीक जावंक मायग्रेन तकली पडापड गूण जावंक मानसीक पिडा गूण जावंक बिझनेस बरें जावंक कुटुंबांतल्या मनस्ताप पयस वचोंक दुबय जर्मनी कॅनडा USA विजा मेळोवंक आल्सर थायरॉयड गूण जावंक ब्रिदींग प्रॉब्लेम गूण जावंक भुरग्यांची फोटी मारची संवय सोडून शिकपाक गमन दिवंक मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां दितात पाठ दूख पेंगटा दूख गूण जावंक बेबिरांती कावजनी पयस वचोंक लिव्हराचे समस्या गूण जावंक किडनी डायलिसीस सारकें जावंक पातकाक वळखून जिणी बदलूंक क्रिस्टोफर म्हणलो भाऊ KMC आस्पत्रेंत आसा ताका बरी भलायकी मेळोवंक मोगाचें न्हू ही ह्या तेसावांक आमची तेसावां आमच्या काळजाच्या अत्रेक आमी मेळोवया आनी आमी सांगाता मागया तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नोवेना मारिफात तुज्या मध्यस्थिकेते म्हाका आसची वर्ती पातयेणी उसारूंक हांव खुशी वाडटां तुजो दैवीक पूत तुज्या कुशींत आसतना ताणें तुज्या कतवेन काळजान पेटयला स्वयंभावरच्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागतां हे म्हजें मागणें घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयतां नमान बरये कुरप्यान भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जिसो नमान बरये कुरप्यान भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जिसो नमान बरये कुरप्यान भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जिसो ये देवाचे माये गे हे म्हजे प्रणाम
गब्रियल बडव्यान पयल्या फावटी व्हरत्या मोगान आनी भक्तीन कुटपेन भरलेल्या म्हणल्यार प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या कुरवान सबार परजळीक मोतयाते जावं दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराची अंत पर्यंत ही परजळांत वाडोवन दीत म्हूण आत्रेकता. हे दुखेस्त तांच्या बुजावणे देवा सपूत मनीस जातना तुका बगला व्हरता आनंदा खातीर हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. तुज्या पदवेदार मध्यस्थिके मारिफात जोड दी म्हूण हांवें तुज्या लागीं मागलो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भिटयतां. तुज्या मानाक मनशान येदोळ पर्यंत जेजूच्या मोवाळ काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटिल्लें ह्या मोगा पासत भोव कालतेपणी हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. आयक म्हूण म्हजी कालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. नव्या दिसाचे आमच्या नव्यानाच्या मागण्या आमी मागया. वेलंकणी भलायकेचे माये तुजो आनंद आमी पासारता आनी आमचे सगळें तुका होगळाप दिवंक सगळे सृश्टीक उलो दिता. तुमी समेश देवाच्या रस्त्यानो नावाडा आनी हर्शिया भलायकेच्या मायेक आमच्या सर्गींच्या रानयेक देवाच्या बडव्यानो नावाडा आनी हर्शिया भलायकेच्या मायेक बडव्यांच्या रानयेक आकाशा वयल्या सर वस्तुनो हर्शिया मायेक सर वस्तूंच्या रानयेक सर्गींच्या सर संता भक्तानो हर्शिया आनी नावाडा भलायकेच्या मायेक सूर्या आनी चंद्रा नावाडा मोरयेक सर्गींच्या रानयेक पावसा आनी दोवा हर्शिया मायेक सर्गींच्या रानयेक दगा आनी थंडा नावाडा मोरयेक भलायकेच्या मायेक पर्वतानो आनी फालक्यानो नावाडा मायेक सर्गींच्या रानयेक उजवाडा आनी काळोका नावाडा मोरयेक भलायकेच्या मायेक मोडानो आनी झगडणानो नावाडा मोरयेक सर्गींच्या रानयेक भुमीचेर वाडच्या सर झाडांनो आनी रुखांनो नावाडा मोरयेक भलायकेच्या मायेक वादळांनो झरीनो आनी न्हंयांनो नावाडा मोरयेक सर्गींच्या रानयेक सागोरा आनी तातूंत जियोंच्या सर सुकण्यांनो आनी भुमीर जियोंच्या सर मनजातीनो नावाडा मोरयेक सर्गींच्या रानयेक. हे भलायकेचे माये आमी आनी सगळे रस्तेन तुका भेटोवची ही होगलिकेची किर्तनां दयेन उठून घे म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता आनी आमकां समेस्तान आत्म्याच्या आनी कुडीच्या भलायकेन आशिर्वाद दी. भगवंतीनी जियोंक गरजसो सर कुरपा आमकां तूं जोड दी आनी देवाच्या मोगाची भुरगीं आमकां कर. देवाचे राज्य संवसार येवं आनी तुज्या मुखार तांचें भगवन नांव समेस्त मनीस सदांकाळ हांसून दीत. हे भगवंती माये. आमेन. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे सोमी तुमच्या सोवे आसूं प्रार्थुया. ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसल्या आत्म्यांक सवकसाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची साल तांणी बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवय आसूं तुमकां राखूंक तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जी येता आनी राज करता सशनाच्या सशनाक आनी सर पदवेदार देव बापू आनी पुतू आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मोगाचे सांत दुआ तुमचो कॉयर मास्टर दायकान मुखार या आनी आमच्या पाद्राबादांव तुमची मानाची वात घेया. नमो नमो
वेलंकणी सायबिणी आमा बसत विनंती कर बगेवून कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन.